हाय माय यूट्यूब फॅमिली, गुड मॉर्निंग. सगळी कशी हाय न्हू? बरी. आमी हाय बरी. आयज हांव बेगीन भायर सरलेले. आयज आमी आतां सद्या चक्रिस्टा कडेन पावल्या. सो चाय कितें घे म्हणल्यार मम्मी पॅटीस बी बेगीन म्हणल्यार 7 o'clock अशें भायर सरलो आमी. आनी म्हाका मागीर मडगांव कामां आसलेलें, सो तें काम केलें आनी येयल्या. तरी पूण अदीक कामां उरल्या ती मडगांव मागीर कोतोलें. ह्या बाबा आनी म्हाका फ्रेंडांगेर वचोंक जाय आसलोलें. तेका की जाय आसलोली. आमगे घोडाक काडलो. सो तेणी दिसतालें इकताय काय म्हणून. जाल्यार वय आमी इकताय. आमी चड हाय जाल्यार इकताय, थोडी मागीर आमकां दोताय ती. आमी मोठी मोठी हाय ती इकताय, बारीक हाय ती आमी आमकां दोता. सो तेका सांगलेलें 9 भायर सरता तेन्ना तुका हाडून दिता म्हणून. पूण हांव सकाळी फुडें भायर सरलो. सो तेका 9 आतां पावोन आतां मेसेज घायला हिंग पावोन उगडास येयला तेगे केळ्याची. सांगलें सांजे ना हाल्या हाडून दिता म्हणलें. कित्या आयज बाबागे डोस आहा. सो म्हाका मडगांव कामूय आहा. तूं म्हणटा कहलें काम आहा काय म्हणून. बाबा बड्डे दिसा हाल बड्डे म्हणल्यार आयज राती कोणें बाबागे सरपळी तुटोली आनी आमी ती मडगांव गेलोली. उल्हासा कडेन मैफीन सांगलेलें म्हाका उल्हासा कडेन कर म्हणून सरपळी बालतिमा टायमार. सो थिंग गेलोली हांवें उल्हासा कडेन. फर्स्ट बड्डेकूय तुटलो ती सेम केस जालोली. बालतिमांक गेलोली हांवें. फर्स्ट बड्डेकूय तुटलोली, मागीर तेणी सारकी करून दिलोली उल्हासा. मागीर सेकेंड बड्डे आतां थर्ड बड्डे तुटोली ती परतून हाडली ती. आतां ती म्हाका सारकी करून दिवपा जाय, मागीर दितोलें हांव. तेन्ना आतां बंद आसलो न्हू, 10 o'clock ओपन जाता तें. सो आतां घरा कडेन काम आहा चिंचोळें. नेविगे अपॉयंटमेंट जायत जाल्यार आयज घेतोलें. गायज आमी केदो पावली आनी पावल्या उपरांत ह्या बाबा आनी आमी रुमा आहा. कित्याक तिन्ने हाडलो न्हू. सो हांवें विडियोचेर दाखयलो न्हू हांवें बॅटरी हाडल्या आनी घोडियाल ना म्हूण थिंगा. सो ते कोण सांगिल्लें खंय विडियोचेर हांवें दाखयलो म्हणून. सो ती म्हाका कडेन WWF करूं येयलोली. सो ती सक्सेसफूल जावंक ना ते WWFान. कित्याक हांवें चड रिएक्शन दिवंक ना. हांवें रिएक्टूय करूं ना. हांव कामनसानू रावलें मातशें काम कशें. मागीर ते म्हाका सांग थर्ड पर्सन घाला. ते थर्ड पर्सन आडमुळे म्हाजे मुखार. आनी इफ तुवें म्हाका ते थर्ड पर्सनान तुका सांगलें बाहीन जाल्यार म्हळ्यार तूं कित्याक विडियो चोयला म्हूण. मागीर इफ तेन मागे विडियो चोयत न्हू जाल्यार हांव करोड जोडटलें. सो तेंगे मेंटेलिटी आहा न्हू ती तशी आहा की ती मागे विडियो चोयत जाल्यार हांव करोडांनी जोडटलें आनी करोडांनी हांव हेवतो म्हणून. सो तेंगे मेंटेलिटी तशी आहा. हांव नको ती म्हणटा आतां कोण वाड्या वयल्यान सांगला म्हणून. आतां मे बी ते कितें प्लॅन कितें काय तें म्हाका कांय खबर ना आनी म्हाका कांय इंट्रस्टूय ना. आनी कितें मातशें कितें काम आसा न्हू तेका लागून हांव मातशें हें जाता. आहा एक कावलें काम तें येवं जावंक जाय. मागीर डायरेक्ट आमी कितें जेवण बिवण घेवन येयलोली कित्याक काम करतलें हिंगा. आनी सोमतें मडगांव वचोंक जाय. तुमकां सांगिल्लें न्हू सरपळी तुटोल्या बाबागेर ती करूंक जाय म्हाका. सो ही सगळीं काम करतलें ना वयता म्हणून हांव कितें म्हणटा. काल हांव एकलें येयलो तेन्ना तुमी म्हाका क्वेश्चन करूंक जाय जाल्यार कितें करूंक जाय आसलें. तूं काल करूंक जाय आसलो न्हू म्हाका सगळे क्वेश्चन्स बी. काल हांव एकलें आहलें. म्हाज्या भुरग्यां उजिरो ड्रामा कित्याक. बाब धांवन येयलो आनी बाब चोयता हें बाड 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 बाड. म्हाका लायक ना अशें. हांव काल एकलें आसलोलें. काल तूं कितें प्रॉब्लम आहा कितें आहा जाल्यार काल उलय म्हाका कडेन सांग म्हाका. आतां थोडी मोटोली पर्सनली तुमी युट्यूबाचेर कित्याक दाखयता. हांव म्हाजें चॅनल न्हू रियल. म्हाजी लायफ स्टोरी बाय ब्लेज म्हणल्यार कितें म्हाज्या लायफान कितें बरें जाता तें शेअर करता तुमचे कडेन आनी कितें वायट जाता तेंय शेअर करता तुमचे कडेन. सो अशें हें कांय ना. वय आनी बड्डेक मेफीन न्हू तेक सांगलो खंय कोदेली दी म्हणून मातश्यो कोणूय येयत जाल्यार बसो म्हणून. तुमकां कोणें मागीर रेगुलर व्ह्युअर्स आहाय जाल्यार तांकां खबर आसतली. चांद्रा फेरयेक हांव कोदेली चोयतालें. मागीर म्हाजें बजट आहलो म्हणून मागीर आलो ना जालो म्हणून म्हणून आमी कोदेली घेवन ना. कोता ते झगडी ती कोदेली दिल्या तेगे कोदेली उजार केल्याय म्हणून काय कितें काय खबर ना. जाता तो मागीर येयलो करपा तो कोता आनी आमी भायर रावलें. तो दितो कोता निसोण लायल्या थिंगान तो कोता. तेन्ना भितर रावता जाल्यार मागीर स्टे खातीर 4 जात न्हू. भायरूच रावल्या. तूं कर तुगे काम आमी भायर आय म्हण कोता.
मागीर दाखयता तुमकां कशें तें. ओके सो I brought from the DIY shopping. सो गायज आमगे काम जाले तो येलो न्हू. सो तेका तेणें केलें तें कितें काम आसलो तें एसीचें काम आसलो तें सगळें उदीक पडलें म्हणून तेणें म्हाका पोतून भितर आपयलो आनी मागीर दार ओपन दवरून एसी तशें करून न्हय खूब जातलो. मागीर उदीक बी पुसलें आनी तेगे काम जालें. सो तो गेलो. सो तेका तेका सांगला कोण लायटीकार कोण मेळटा जाल्यार प्लीज सांग म्हणल्यार शेडो पड न्हू उजवाड पडना न्हू रुमान तेका लागून कुचनानूय नुस्तें बी दवरता तेन्ना दिश्टी पडना कावोक पडटा. सो लायटीकार बी कोण आहा जाल्यार म्हाका मातशें सांग म्हणल्यार एक दीस पयलींच हांव मागीर सकाळी फुडें येतो म्हणलें करपाक. आनी तें केलें आनी आमी भायरूच रावलीं आनी तो मागीर भायल्यान केलो तो काय जाल्यार ना बरें जायना जात न्हू बेश्टें. मागीर हांव भायल्यान निसोण दवरली आनी मागीर तीं कोणा चोयलें हांवें अशें हांव तेंका चोयना केन्ना दिश्टी पडना ती आमी म्हाका चोवपा बी हाडला आसतो म्हणलें चोवपा बी येयले आसतो म्हणलें म्हाजी कोरा कोण येयला काय म्हण बेश्टी ना पिड्याक वच न्हू. मागीर अशें बरें जाय दिसना मागीर म्हाका तेका लागून बरी थिंगा बरी आमी रावताय बेश्टी ना पिड्याक वता अशें करताय बरें दिसना. डॅडी बारा धाडलें तेका घरा आनी मम्मी तेंका डॅडी बारा धाडलें घरा कोण आनी ते फ्रेंडांगेर येयला तेगे कांयंग बी दिवपाक कांयंगा आनी तेगे फ्रेंडांची कांयंगा घेवपाक काय जाता थिंग पावले वेन्या कांयंगा घेवपाक थांबलें तुमकां सांगलो न्हू मागीर फ्रेंडांक केळीं जाय आसलो 2 डझन म्हणून. सो तेका सांगलो न्हू. सो तेणें म्हाका मागीर फोन केलोलो खंय पावली काय म्हूण तूं आयज घरा येतो जाल्यार आपल्याक येता तेन्ना 2 कांयंगा हाड म्हणून. सो तेका लागून मम्मी 2 कांयंगा घेता तेका दिवपाक आनी एक आमकां आनी आज सोमती आमी वयतलीं हिंगा येस तेक बसी वचो जाय हॉटेला. सो बाबा डोस घालून येता तेन्ना सोमती थिंगा तेंगे दितो सोदतली आनी डॅडीक सांगला पिलार यो कांयंगा घेवन या कांयंगा घेवन कांयंगा सॉरी बाना घेवन यो म्हणल्यार केळीं सोमती तेगे केळीं आनी तेगे कांयंगा. तेका लागून त्या बसी म्हळ्यार सारको पिसा गेले थिंग सायडी आसताय ती गेले कितलीं गेले म्हाकाय खबर ना. गेले आनी आमकां थोडी गेले. सो हें न्हू म्हाका न्हू हें कोण गिफ्ट केलो मागीर यूट्यूब फॅमिली मेंबरान गिफ्ट केलो आनी तेंगे सांगलो दाखय नाका कितें दिलें तें. सो आयज न्हू हें म्हाज्या ड्रेसार मॅच जाता सो आयज हांवें हें घायलें आनी जालें. आतां वयताय आमी घरा वचनाय सोमती ओल्ड गोवा. डॅडी पिलार मेवतो आमकां बाबागे डोसा पिवपा दिसता तेका म्हाका पिवपा 3 वर्सांचें आनी मागीर 3.5 वर्सांचें. तेचे वेन्या रावता ती तेका कांयंगाची गिरायक घालाय प्लीज सगळे आहा कडेन कांयंगा बी सगळे राव चोयता कांयंगा मागीर दुदी वायट दुदी ऑरेंज दुदी मागीर कोणगां बी सगळे आहा. सो हिंगा रावता ती ओके पाटू हें आहा थिंगा सायडी. आयज हेचे घर पावले हांव थिंग चड वगत बसोना. डॅडीन फोन मारलो बाबा रडटा म्हणून लागलो. सो तेचे कडेन चड आनी वगत बसोना आनी दिल ते येयले तेका हांव कांयंगा केळीं दिले आनी बाकडे भायर सोले आनी आमचे बाबा हेटा आयचो ब्लॉग असो मागीर मेट्टू म्हणल्यार एंडींग घेवपा येयलोले हांव एंडींग घेता. आयज फकत बडबड मागेली आनी थँक्यू सगल्यांक. आयज बाबागे बर्थडे ब्लॉग गेला. थँक्यू सगल्यांनी विश केलें म्हणून बाबा थँक्यू सो मच. अशें तेका ब्लेसिंग्स दिया तुमगेली चड गरज तेका ब्लेसिंग्साची कित्याक तेका जस्ट हिट्रस मेळटा. कोणाक जाप दिल्या भायर ती थोडी मनशां तेका जाप दिना. हांव आनी न्हू तेन्ना तो जाप दीत तेंकां पूण ती मनशां आहा ती तेंकां इगो इतलो आसता की तेंकां तेका जाप दिवपाक तेंकां त्रास जाता. तेन्ना तेंकां गरज आसता पळय खंयी वचपाक जाय तेन्ना बरें ते पांय पडटाय आनी हें कोत्ताय आनी हांव रोखडें मोव जाता आनी हांव तेंकां घेवन भोंवता खंयी गेली वता आसती. बँकीन कितें काम आहा गेलें बाराबर करून हाडलें काम जाता म्हाजेर बोकार फोट मोडपाची तोरी बरें. पूण आनी कितें वसोंक जाय आसलेलें थिंगा हिंगसोन थिंगा हिंगा ट्रॅवलिंग करून हांव 2 दीस मागीर बंद ना जालें.
तेन्नाय बरे भाशेन हें केलें आनी आतां पोतून कॉमेर्स तेंगेलें आयज पोत गेलें आनी आयज तो बावडो भुरगो येयलो तेका सांगलें तूं बाबा भितर काम कर एसीचें हांव भायर बसतना जाल्यार म्हणलें बेस मागीर नाच घाण कोत्तो म्हणलें पयलीं सद्या कोरपा म्हणलें पयलीं आहाय हिंगा आनी मागीर नाचता इन्याची तिन्याची न्हाय जाल्यार कितें कोताय ती कोराय म्हणलें आनी कितें कोताय ती कोराय म्हणलें वाज येईल म्हणलें तुमगेलो आतां सद्दां कितें म्हणून सोंसपाचें आनी मागीर कितें जाता हांव सांगता युट्यूबाचेर न्हू इट्स नॉट ऑनिंग लायट विथआउट ओपनिंग द डोर आनी म्हाजी बायन खूब केसी आहा ती बावडी सोंसताय तांकां अशें तांकां कॉन्फिडन्स ना युट्यूबाचेर येवन सांगपाक तेंगे शेअर करपाक म्हाका तितले कॉन्फिडन्स आहा शेअर करपाक हांव कोणा भिना मागीर कोणा भिना कित्याक हांव जें कितें फेस कोत्ता पळय हांव तें शेअर कोत्ता म्हाका कितें फेस कोत्ता हांवच्या लायफान कितें फेस कोत्ता हांव हेचे पयलीं हांव खूब भितालें भियोन बी कांय सांगना आहलें कोणाक हें कोत्तालें आनी म्हाका भियोन आनी भिवयतालें आतां हांव कोणा भिना हांव देवाकूय सांगता आनी म्हाज्या युट्यूबाचेरूय हांव सांगता म्हाका अशें जालां एटलीस्ट हांव युट्यूबार हांव हाटीर वचोन चाकू कोणाचें घालिना न्हू म्हाज्या हाटल्यान खबरो कोत्ताय तांकां हिम्मत ना म्हाज्या मुखार येवन तोंडार सांगपा हांव हिम्मत म्हळ्यार स्ट्रेंथ घेवन तोंडार सांगता आनी युट्यूबाचेर येवन सांगता वय म्हाज्या लायफान अशें घडटा हांव शेअर कोत्ता हांव हें कोणा भिना आनी कोणा भियोंक सांगपाक गरज ना थोडीं हांवें खूब जाणां आतां रियल फेसीस म्हाका कळ्ळे भिताय म्हणून बॅक हें तेंगेलें मी कोराय कितें कोताय ती म्हाज्या लायफान कितें जाता तितलें हांव युट्यूबाचेर हांव शेअर कोत्तलें कोणाक बरें दिसता चोयाय कितें प्रॉब्लम आहा जेन्ना हांव थिंगा आसत चोय यो आनी म्हाका विचाराय हांव तुमकां बरे भाशेन सांगतलें म्हाज्या हाटल्यान कितें करूंक जाय तें कोराय पूण हांव म्हाजी लायफ स्टोरी बाय गोवन गर्ल ब्लेज म्हणल्यार ते चॅनलाक नांवूच तेका लागून दवरलां कितें म्हाज्या लायफान कितें जाता कितें सगलें हांव शेअर कोत्तलें ओके आनी आयचो ब्लॉग हिंगा काबार कोता हाल्या सॅटरडे बॅकअपाचेर वयतलो ब्लॉग जालें बॅकअप काबार जाता हाल्या एक दीस चोयतलें हाल्याक तें काम आहा तें पोतून बॅक टू बॅक कामां आहात म्हाका मागीर मेळटा तुमकां ओके हाल्याच्या ब्लॉगाक